सो हांगा भरपूर दीस जाले हील कटींग चालू आशिल्ले. तशेंच सायडी आमचें सूर्यनारायणाचे देवूळ आसा, सो आमकां मंथली डेली पुजा आसता देवळां. सो हे 4-5 दीस जाले आमी सकाळीं पुजा करता तेन्ना हे जिलेटीन घालताले तो, सो तेचो आमकां सकयल वायब्रेशन जाता. सो तेका लागून आयज आमी मुद्दम स्पेशल पळोवपाक येयले वयर कितें करता ते. पळयत जाल्यार ते जिलेटिनाचे होल मारताले आनी आमचे हे सायडीन तेंचे ते जिलेटिना हे घालता ते कार्तोशी ते सगळे वायरींग ते सगळे थंय सायडीन लोकडे गावले. गांवचे लोक आमकां कॉन्टेक्ट जाले कित्याक हांगा तुमकां खबर आसा एक दहशत आसा. ही दहशत जेन्ना आमचे कडेन वयर विचारपाक आयलो तो हांगचो ठराव पंचूय आशिल्लो, खूब वर्सां सरपंचूय जावन गेलो हांगा वाडी तावली ह्या जाग्यार आसा आमी. आनी हांगा तुमी पळयता फाटल्यान आनी ही रुंदाय आनी डेप्थ पळयता 8.5 कितें आसा आनी रुंदाय अरावंड 15-20 मिटर आसतली, 22 सुमार रिपोर्ट येतलोच. पूण जेन्ना हांव बेश्टेच पळोवपाक येयलें तेन्ना आमकां कळ्ळें की हांगा जिलेटीन ऑलरेडी थंय आसा सकल. जेन्ना सायडीक हेतून पळयलें आमी आमचे जे लायव्ह व्हिडियो आसा तेजेरूय आमी पळयल्ले हें केल्लें आसा सदो की थंयचो जो लेबर आशिल्लो तो स्वताक गोंयकार म्हणटालो, पूण तो मागीर तेन्ना खोल्लावून तेका विचारलें तो आपूण तामिळनाडूचो म्हणपाललो, पिटर म्हणून नांव सांगपाललो तो कितें. पूण ते जिलेटीन लावपाक लागून चड करून एक्सपर्ट आसपालो तो भितर आनी ते मागीर सांगपाललो आमोनिया आमकां शिकयतालो तो. जसो एक पिक्चरान आमी लेजंड ऑफ भगत सिंग आयले तितून तो कसो बॉम्ब तयार करता तसो आमकां सांगपाललो की कशें ह्यो फोडून भितर घालपाचे, हे सगळे व्हिडियोन रिकॉर्डेड आसा. आनी हे इतके सर्रासपणे चल्ला हांगा की दिसा उजवाडी चालू आसा हे सगळे. हांगा 2 म्हयने जाले लोक सामके वयतागलेले म्हणून तेंच्यांनी आमकां सांगले आनी सांगपाले फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्सूच भियनासतना हे करूंक शकता म्हणून. म्हणून हांगा जेन्ना पळयले तेन्ना आमकां तेंकां पळयल्या आमी रेड हँडेड टॅक धरले थंय, तेणे मागीर आमकां एक्सप्लेन केलें कितें कितें चालू आसा. आनी मागीर फुडें फुडें वयता पळोवपाक खूब कडेन होल मारून दवरलेलो आसा बारीक बारीक. हांव इतकेंच म्हणटा की जी TCP डिपार्टमेंट आसा तेंच्यांनी तेवूय येयले. मागीर मनोजान विश्वजीत राणे जो TCP मिनिस्टर आसा तेकाय कॉन्टेक्ट केलो तेन्ना तेणें आमकां बरे तरेन हें केलें की आपूण धाडटा म्हूण रोखडेंच. आनी येयलेय बीन ते आमगे आशा दवरता की जी TCP आसा तेंकां वेल इक्विप करपाचें तुमी, कित्याक आयज तेंचे कडेन ते सर्वे मशीन ना, ते टेपींनी आजुनी ते आजुनी मेजता. मागीर तेंकां जितक्यो गाडयो दोनूच आसा अशें आयकलें आमी ते आमी फाटले हेका विचारलेले ते फुडें आमी विचारपाक सोदतले की हे जावंक जाय म्हणून. कित्याक इतके हिल कटींग आनी सर्रासपणे चालू आसा सगळें हांगा, आमी वाडी धावलीच म्हणना प्रत्येक कडेन हें चालू आसा. आनी हे जेन्ना जिलेटीन घालता तेन्ना जर ते टायमार जर कोणी येयलो थंय जाल्यार तेजो जीव वचपाक शकता. कितकेशीं आमकां जनावरां फाटल्या फावटी आमी बिबटो पळयल्लो तोवूय तसोच खंय तरी फासलेलो थंय मेल्लो. जिलेटीन सर्रासपणे चालू आसता आनी हें खंय तरी बंद जावंक जाय. आमी रिक्वेस्ट करता ऑथोरिटी कडेन हें बंद जावचें. पळय लोकल्सांनी हो फुडाकार घेवपाक जाय आशिल्लो, पूण लोकल्स खंय तरी दबावा खाली रावतात आनी हे दबाव खंय तरी लोकांनी पयस करपाक जाय. खंय तरी इल्लिगलिटीज आसा त्यो खंय तरी कमी जावपाक जाय जावं ना जावपाक जाय म्हणून लोकांनी अवेअर जावपाक जाय. म्हणजे प्रत्येक गांवचे लोक आसा ते अवेअर जावपाक जाय अशें आमी सांगूंक सोदता. खंयचेच दबाव येवपाक जायना, म्हणजे ह्यो नॅचरल डिस्टर्बन्स सुद्दां जाता पळय हें बरोबर न्हू.